आयज गोंयांत जमनी चोरपाचें, जमनी विकपाचें, जमनी कन्वर्ट करपाचें सर्रास चालू आसा. भारतीय जनता पार्टीचें गोंयचें सरकार गोंय काबार करपाक उठलेलें आसा, गोंय लुटपाक उठलेलें आसा. आमी फाटल्या दिसांनी खुबशीं लखतरां तेंची पळयलीं. जमनी घोटाळे, जमनीचें कन्वर्शन करप, व्हडल्या व्हडल्या लोकांक जमनी गोंय विकप. आयज परतून एकदां आनी एक घोटाळो जमनीचो, जवळ जवळ 2 लाखांचो घोटाळो हो थिवी मतदारसंघात जाता. आयपीबीच्या नांवार, इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवार एक प्रायवेट युनिवर्सिटीक 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिवपाचो तेंच्यांनी घोटाळो आयज चालीक लायला. आनी अजापाची गोश्ट म्हणजे तो स्थानीक जो आमदार आसा तो म्हणटा आपणाक ह्या बद्दल, ह्या प्रोजेक्टा बद्दल कांयच खबर ना. स्थानीक आमदार जो गोंय राज्याचो मंत्री, गोंय सरकारचो एक भाग, तो सांगता आपणाक ह्या प्रोजेक्टाचें कांयच खबर ना. म्हणजे अजाप दिसता की गोंय राज्यान कितें चलता, खंय चोरी चलता, कशी चोरी चलता. मिसेस वर्ल्ड पीस युनिवर्सिटी महाराष्ट्रा हांकां ही 2 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन दिवपाचें आयपीबीच्या नांवाचेर हो घाट हेंच्यांनी चलयल्लो आसा. आनी ही युनिवर्सिटी सांगता की ते course of engineering, marine engineering, medical sciences, management studies, arts, journalism, public policy हे इतले हे कोर्स ते ह्या युनिवर्सिटीन हाडपाचे आसा. आमच्या गोंयान मेडिकल आसा, इंजिनियरींगूय आसा, जर्नलिजम आसा, सगळ्यो तरेच्यो कॉलेजी आसा. आमच्या भुरग्यांक जवळ जवळ त्यो पुरो जाता. आनी हें भूत आनीक तुमी हाडून गोंयांत कित्याक हाडूंक सोदता? आनी आमची गोंयची जमीन, आमचें गोंय विकपाक आयपीबीच्या नांवार आनी हेर नांवाचेर तुमी हेच्या आदीं कितलीशीच जमीन लाटलेली आसा. आमी तुमकां फाटल्या प्रेस कॉन्फरन्सा हांवें प्रश्न केल्लो की हेचो डीपीआर तुमी जाहीर करा, ह्या प्रोजेक्टाचो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कितें, हेचो गोंयांक फायदो कितें जातलो, गोंयच्या तरणाट्यांक कितले जॉब मेळटले, गोंयांक हेचो पयशांचो फायदो कितें जातलो. ह्या प्रोजेक्टाक लायट लागतली, उदक लागतलें आनी आमची जमीन वयतली. तुमी ही आमची जमीन विकपाक, गोंय आमचें माणकुलें, गोंय आमचें ल्हान आनी हें ल्हान गोंय तुमी आयज वचत तें उठोवंक लुटोवंक सुटल्यात, वचत तें तुमी विकपाक उठल्यात. हें चलयल्यात कितें तुमी? आमी जेन्ना हे एक तेंची नोटीस थिवी पंचायतीची वाचली, त्या थिवी पंचायतीच्या नोटिसा वरवीं हें आमकां कळोंक कळ्ळें की हांगा ही private university Mrs world piece university जी प्रायवेट युनिवर्सिटी, प्रायवेट युनिवर्सिटी बाबा, हेचे डायरेक्टर कोण, हेचे एकंदरीत हेचो बॅकग्रावंड कितें, हितून कोण कोण घुसपाल्ले आसा, कोणाक कांय खबर ना. पूण पंचायत ऑफ थिवी हेंच्यांनी एक नोटीस काडल्या की लोकांक जर ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार तुमी तें डायरेक्टरेट ऑफ इंडस्ट्रीज, ट्रेड आनी कॉमर्स, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, पणजी हेचे कडेन 25 तारखे पयलीं सबमीट करचें. हांव मागतां थिवी मतदारसंघाच्या सगळ्या लोकां कडेन की तुमी जाता तितले हेका ऑब्जेक्शन घाला. हे लुट्टा, तुमचे थिवी काबार करतले. 2 लाख जमीन, आमकां गोंयकारांक 2 मिटर जागो मेळपाक कठीण जाता.